जेजू जल्माक येयलो। दर वर्सा प्रमाणे हांगा सुद्दां सगळे कितले बरे सजयला तुमी पळया। दोनी वाटेन बारीक बारीक कितलो टायम काडला हे सगळे करपाक। व्हेरी नायस। आज डिसेंबराची 25 तारीख आणि 25 तारखेक तुमकां खबर आसा वर्ल्डान ह्या जेजूच्या जल्माची उमेद आणि खुशालकाय मनयतात। आणि ह्या सगळी खुशालकायची तुमकां आमच्या सवेरा ट्रस्टा मार्फत बॉम्बे आणि गोवा मार्फत आमी तुमकां सगळ्यांक मेरी क्रिसमस मेरी क्रिसमस। जेजू संदेश दिता सगळ्यांक की बरे भशेन रावपाचें, दुसऱ्यांक बोगशुपाचें, लोकांचे वायट करपाचें न्हू। आमच्या पासत तुमकां खबर आसा जेजू खुर्सार मेलो आनी खुर्सार मरतकूच सुद्दां तो जितो जालो 3 दिसां उपरांत। आनी ताका लागून लोक तेजी व्हडी काय तो देवाचो पूत, तो देवाचो मनीस, देवाचो पूत तो देवान आमकां धाडलेलो, तेज्या वरवीं आमी कितें तरी बरें समजूंक जाय। अजुनूय वेळ गेल्ली ना। हांव मागता लोकां कडेन बरे भशेन रावया, गोंय सांबाळुया, जेजूचे हेतून व्हडली आर्गां दिवया एक दुसऱ्याक। आणि मेरी क्रिसमस मेरी क्रिसमस।